संकष्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका, कुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका, दिसा फांतोडून येताना कालसांतले उद्गार सोडटा, आयच्या दिसा जे सोळबुसोत तुका दोनया मेळयता, दुखा बरीत आसता तेन्ना मोचे भितर सुस्कार सोडटा, हांव कोतोला कितें करचें, दोनयाचेरूच पातयेवन रावचें, संकश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका. आयज आमी मागणें करुया फ्रांसीस विलियम जोसेफ हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी मान दिवया सायबीण मांयक क्रिस्तांवांचो आलाशिरो, आनी तेचपरी मागणें करुया ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मिलाग्रेस आनी कॉन्सेसांव रॉड्रिग्स, टायरॉन फ्रांको आनी इदालिना फेर्नांडीस. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते पर्यंत मांड घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला, सोम्याक आकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताक आकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्याक आकूत कोर, सोम्याक आकूत कोर. सोडपूत विदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयल्याय आनी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं केल्याय. तर आमचेर, तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दयेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावाट दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेन तांच्या विधवांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक सोमात आपयली आनी तांकां म्हळें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवणवांची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भाव भयणानो, तुमचे मदल्यार बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेल्या 7 जाणांक वेंचून काडात आनी हें काम तांच्या हातांत सोंपोवचें. आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्याक आनी देवाचें उतर परगटच्या कामांक लायतले. ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली
आनी बावट्टान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या इस्तेवाक विंचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेसाक आनी आंतियोकाच्या नोविसा निक्लावाक. हांकां तांणी दोन दुतां मुखार व्हेले आनी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुसलेम शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पोस्कोल याज्ञिकांनी पर्यंत बावार्ताक वेंग मारली. देवाचें उतर हें: जाबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. आनी एक फावट: जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, दातारांची किनोरी धरून ताका सोबगीतां गायात. जाबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुवां विस्वाशीपणाचीं, नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपर भरला. जाबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, सोंपता सर्वांच्या रोचणारा जेसू दयाळ सोडवणारा. आमचे खातीर खुर्सार मेलोय, मोहिमेन पुनर्जीवन जालोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सांज जातोच दीस दर्याशीं गेले, एका ओळ्यार चडले आनी काफारनावमा वचूंक दर्या उतरूंक लागले. जेजू तांचे चडशें पावचे आदीं काळोख जालो. झणझणीत वारो सुटलो आनी दर्या उचांबळ जावंक लागलो. सुमार 3 की 4 किलोमिटरांचे वाट तांडून काडतोच ताणें जेजूक दर्याचेर चलता आनी ओड्याशी लागीं पावता तो देखलो. तांकां भंय दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हळें, हांव तो, भियों नाकात. तेन्ना ते ताका ओड्यान घेवंक करताले, पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक ओडें लागलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जेजूचे आपोस्ल ते निर्णय घेतात की आपूण मागणें आनी देवाचें उत्तर परगटपाचें काम करतले म्हणून. आनी दिसपट्टी सेवा उदीक करून विधवांची विंचून काडटात 60 जाणांक हे दिसपट्टी सेवा करूंक. आमकां आपोवणें आसा, न्हयच मागणें करूंक, न्हयच देवाचें उतर परगटूंक, पूण एकामेकाची गरज पारखून
एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता शीस दर्यान आसतना उचांबळाय जाता आनी त्याच वक्तार जेजू तांचेशी पावता आनी जेजू आयल्या उपरांत शीस वेताले ते तोडीक ते रोखडेच पावतात. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी गोडचेन आसतना जेजू आमकां पावता, जेजू आमकां आधार दिता. त्या पासत आयज आतां आमी सदांच जेजूक आर्गां दिवया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता प्रिदुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक सोरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावनी देणी पवित्र कोर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावं निर्मी. हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनतीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोबेच्यान आमी करचे, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. सासनाच्या जिविताक सोलमलेली उसवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उकडली दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोड दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय
unsorgi tuca soi, soi, unsorgi tuca soi, soi, unsorgi tuca soi, Sorvespora cenavi, Ietata soi, Sorvespora cenavi, Ietata soi, unsurgituca soi, soi, unsurgituca soi, soi, unsurgituca soi, soi, unsurgituca soi. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर, तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco gurt porgotuia, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novian tolo, Jesu novian tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसे तिच्या पुती सांगाता, भाग्यवंत दोंडुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार,
दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणोत लेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशेपरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेवरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कोर क्रिस्ताचे कुडी मोजें तारण कोर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर नाणोय म्हाका उदकान कोणवळाच्या सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रुचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाची पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोव म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सवेस पर तुमचे सवे आसूं
सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Vortea देवाक वाखाणुया मोगळ बापाक तीन वासुया पातकी भुरग्यांक सोडून काडली जेजू सोबे जिवी केली जिव्या देवाक वाखणटाव सगल्या काळजांदीन वाचताव. मोगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.